dream until I make it real. Hello my YouTube family, welcome back to my YouTube channel. सगळी कशी आहाय? I hope तुम सगळी बरी आहाय. म्हण 2 दीस जाले कंटिन्यू पावस आहा आनी एशको पावस जोडलो न्हू आमगे फाटल्यान रोखडें भोत्ता. फाटल्यान शेत आहा पूण ती शेत रोयनाय आनी थिंग मागीर न्हंय ती, सो तें उदक भरत येता. ओके, तुमकां हांव दाखयतलें. आनी आयज न्हू हांवें चिंतलां आमसोल करपा बांगड्यांचें. चड दीस जाले आनी एक्चुली मुगे चॅनलार ती रेसिपी आहा, बट जायत जाण मुगे यूट्यूब फॅमिली आतां हें जालें न्यू न्यू आहा न्हू, सो तांकां हांव शेअर करता म्हूण. सो तुमकां फास्ट दाखयतलें. ओके, हांव केश को करता तें. आनी चोया आयज कितें शूट करपा तें. ओके, आनी पावस स्टॉप जावपाक नांव घेयना सो. आनी हेज केलो चोय ताका फक्त भायर वचपा जाय. वेट वेट वेट, go there, say hi friends. तेका आनी जापू दिवपा ना, रोकडो मागीर उबार म्हणटा तो. चोय आतां उगी आहा चोय, आतां गेलो चोय. एजू एजू एजिकेल चोय आतां पोतून येयलो. ओके, आनी चोया आतां सगळें रेडी करून दवरलां आनी शीत बी जालें आमगेलें. ओके, आतां पावसांत हेंच न्हू भायर सोरोंकूय हेचो आमसोल करपा न्हू. हेचो ह्यो बांगडूल न्हू हांवें बऱ्यो फुगोवंक घायन दवरल्यो मातशें मोव जावपा. ओके, आनी चोय आमसाण फुगोवंक घायन दवरल्या त्यो मागीर ती मागीर अशें करून पिडपाची. ओके, आनी 2 एच पियाव घेयले आनी हेचोय पॅन घेयला, डीप पॅन. तितून तेल घायला आनी लसूण आनी न्हू जीर धोडायन घायला. तें बरें फ्राय करपाचें. तितून न्हू तो आनियन घालपाचो आनी फोण्ण मारपाचें. ओके, फास्ट फास्ट सांग तुमकां. तो कलर चेंज केलो म्हणटरी तितून हांवें मागीर चिली पावडर आनी टर्मरीक पावडर घायला. तो बरो भाजला. तितून एक ग्रीन चिली घायल्ली, तुमकां जाय जाल्यार घालाय, ना जाल्यार स्कीप कराय. ओके, बेश्टी घायला, कट केलं ना. आनी तितून उदक घायला मागीर तुमकां जाय तितलें. उदका मागीर अशें करून हरकोत थोडी न्हू हें घायलें शुगर मातशें बॅलन्स करपाक. आनी मीठ न्हू हांव लास्ट घालतलें कित्याक हाऱ्याकूय मातशें हार आसता न्हू, सो तें कवर केलां. आनी बॉयल येयलें म्हणटरी तितून हांवें मागीर तो हाऱ्या घायला. तुमकां जाय जाल्यार न्हू मॅगी घालाय. ओके, आनी लास्ट मागीर हांवें तितून सॉल्ट घायलें थोडेंशें कित्याक मातशी जाय आहलोली हारसाण. ओके, आनी मागीर कवर केलां आनी बरें शिजयलां. आनी हेचो मागीर शिजलें तें जालें. आनी हेच केलां तांकां हेचोय दोडयारे. हेचोय जालें आमगे आमसोल आनी शीतूय जालें. आनी तुमकां दाखयलो न्हू किवना आनी हेज केला ऑलरेडी केला हांवें दोडयारे आनी किवनाकूय केलें. आनी तुमकां सांगलो न्हू पयलीं लास्ट टायम हांवें बेडशीट 4 अशी ऑर्डर केलो हांवें म्हणून. सो 3 ती येयली. एक तुमकां ऑलरेडी दाखयलां. तो कलर म्हाका इतलें लायक जालो ना, डार्क असो. सो ही हांवें भायल्या बरी दिसता अशी. हांवें आजून ओपन केलें नाय, तुमकां म्हण दाखोवया. आनी हांवें न्हू ही मिशोची ऑर्डर केल्ली. ओके, आनी तेंचो प्रायसूय तुमकां हांव सांगतलें. ओके, मातशें राव, येता तो फोन घेवन येता. फर्स्ट न्हू हांव हें ओपन करतलें. सो हेज कलर चोय केशको आहा तो, बट हें म्हाका दुसरे भाशेन दिसलें अशें. चोया, आनी हेज प्रायस न्हू 307. ओके, सो ओपन करुया. असो हेच केलेला भायर वच म्हणलो हांवें, आवाज करता म्हूण डिस्टर्बन्स मागीर हें जाता न्हू. सो थिंग डिफरंट अशें दाखयता. आनी हांवें मातशें कलर हें असो चोया. सो अशें करून आहा तें बरें दिसताय प्रिंट. आनी हें न्हू एक्चुली अशें करून आहा, अशें करून बऱ्या पडटा अशें करून आहलें कित्याक सायडीन न्हू बेडशीट भायर सोडनाय. कितें जालें रे वॉटर. चोया कितलें लांब आहा तें. ओके अशें आहा बरें. ओके, हें जालें फर्स्ट. सेकेंड ओपन करता. हें प्रायस चोया.
एज प्राइस न्हू 217 पण चोया आतां ओपन केलें म्हणटरी तेचो आतां बरें दिसता हें बरें आहा वॉश केलें म्हणटरी कितें म्हूण देव जाणा हें बरें दिसता मिशोची न्हू बरीं येताय बेडशीटां मातशें कितें लागलें आसता हिंगा वॉश करूं पडटलें यूज करची न्हू पयलीं आनी मातशें डिफेक्टेडूय आहा सो म्हाका रिटर्नूय दिवपा पडटा तें डिफेक्टेड आहाय डिफेक्टेड आहाय मातशें पिंजली हिंगा सो म्हाका तें रिटर्ना घालूं पडटलें एक्चुअली बरें आहलोलें सो हे कलर्स तेजो बरें आहलो लायट सो आतां नेक्स्ट ओपन करुया स्माइली अशें केलें चोया कशें करून येयलें तें एज प्राइस कितलो एज प्राइस न्हू 259 ओके आनी हें पूण ओके आहा अशें स्माइली ओके तितून ओपन करून चोयपा पडटाय कित्याक मिशोचे न्हू येताय बरें पूण मागीर डिफेक्टेड पीस बी धाडटाय ती स्माइली ये कितें जालें रे वॉट अच्छा ओके सांगते सो अच्छा इवनिंग टायमा न्हू किवना आनी एज केला हांवें बनाना गायन सो फिलॉस केल्ले आनी बरें जाल्लें सॉफ्ट जालोलें एक हाती न्हू कॅमरा आहलोलो सो मातशें हें जालें पूण मागीर हें जालें सारकें अच्छा इवनिंग जाली तेंका दिलें कितें करपा आहलो तें आनी मेन म्हळ्यार हांवें चड दिसान केलो तें बनाना फिलॉस आनी बरें सॉफ्ट जाल्लें हेज केला चड दिसान केलो न्हू ताका लायक जालें तें आनी किवनाकूय बी दोगांयकूय केलो तें हांवें आनी मेन म्हळ्यार तें पीठ आहलो चोय गोवाचें तें म्हगे सासमायन तें गोव घराको हाडून तें अशें करून क्लीन करून मागीर तें दोडून हाडटाय तेशें करून केल्लें देखून तें बरें पीठ न्हू सॉफ्ट जाल्लें आनी तें बाजारांतलें बी केलें न्हू तें हायनाय कित्याक तें मातशें हें जावन येता च्युइंगमा भशेन आवट एश जावन येता सो म्हळ्यार आयज हांव कोत्तोलें आनी 2 बनानाय आहलोलीं ती पिड्ड्यार जाता आहलो नाजाल्यार ती दवरल्यो जाल्यार ती सॉफ्ट आहलो ती आनी फाटल्यान आमगे सासमाय सांगताली उंवारेल खूंय उदो हें भरोत येता कित्याक कंटिन्यूस 2 दीस जाले पावस चडटा आनी आतां न्यूज चोयलां सर्क्युलेट जाता की फाल्यां हॉलिडे म्हूण आनी इवन्स हॅप्पी जाला हॉलिडे म्हूण आनी 4 तारीख फाल्यां आयज 3 तारीख आनी एक न्यूज आयकूं येता की पाड्डे बुडले खूंय तें वर्सान वर्स तेशें आम ल्हान आसतना तेशें आहा तें कित्याक आमी स्कुला वयता तें थिंगा भुरगीं येता न्हू पाड्डेसान बी न्हू तेशी पाड्डे मुखार बी न्हू सो आमकां मागीर आयकूं येतालें पाड्डे बुडलें ती येनाय बी म्हूण सो फाटल्यान तुमकां दाखयता बरें डेंजर तें परत येयलें न्हू जाल्यार आमकांय मातशें डेंजर कित्याक तितूंतल्यान न्हू क्रोकोडायल्स देखून येवपा शकताय कित्याक ती न्हंय ती एटॅच आहा थिंगा आनी मेन म्हणल्यार हें कितें म्हणटा तें आमगे न्हू थिंग फाटल्यान डॅम येवपा आहा आतां तेंगे काम चालू आहा लास्ट टायम तेंगे मिटींग बी जाताल्यो तें मातशें आडायपा पूण तें कांय करूं जायना खंय आतां सद्या तें येयलें जाल्यार आमकां बरें डिफिकल्ट आसतलें कित्याक आमगे घर न्हू सगळ्यांक कांय सकयल आहा आनी अशीं घरां आहाय चोय ती जी कोण आमगे सायडी एक सायडी घरां आहाय चोय तेंकांय डिफिकल्ट तें बरें डेंजर तें त्रास जातलें कित्याक उदो न्हू बरोत वयर येतलें आनी कितें जाता तें आमच्यान सांगो जायना तुमकां दाखयता हांव इतलें बरोत येयलें ना पूण अशें करून कंटिन्यू आतां पूण 2 दीस जाले आतां मुखार तुमी चिंताय कित्याक आनी जायत पावस येवपा आहा सो मुखार भरलें जाल्यार उदो कितें जाता तें तो डॅमा उदो न्हंयचें उदो आनी हें उदो म्हळ्यार कितें जाता तें सो दाखयता तुमकां हांव लास्ट टायमूय जालोलें आनी अशें करून कंटिन्यू जाता तें पावसा टायमार ओके हेचें हें न्हू फाटल्यान आमगेलें आनी एक पाटी जालें 2-3 वर्सां पयलीं न्हू आख्खें वयर बरोन येयली माडी आहाय तितल्यो दिश्टी पडना आहलोल्यो आनी आतां चोय तें थिंग पावलां पूण तें अशें करून जोडोत कंटिन्यू जोडोत रावलो न्हू तें मागीर आयल्यार येयत रावता
हेचे दाखयत तुमकां हांव झूम करून लास्ट टायम देखून हांवें दाखयलोलें आतां तें सद्या थिंगा आहा पूण पावस सामको आनी तेन्ना चड झडलो एक वर्सा भरपूर पावस झडलोलो लेट झडलोलो पूण चड झडलोलो सो आतां तें थिंगा आहा न्हू केन्ना हिंग पावत तें सांगो जायना एक एक पाटी रातयां भितरूय पावता सो आतां चोयपाचें कितें जाता तें सामकें मागीर तें कोण येयलें जाल्यार आमकां भिरांत ती मातशें इतसे आमगेली चूल आम लायली आनी बरी दिसता न्हू आमी सा हॅप्पी जालीं ती लायली म्हूण जे तुमकां दाखयता आनी एक हेज्यान पेट्टा बरी आहा तें पायप हांवें न्यू हाडलोलें पायप येयना तितून हेचे आतां आमगे गॅस लायली आनी आतां नेक्स्ट डे कित्याक काल हांवें शूट केलें ना कांय तेंगेले न्हांवपाचो टायम जालो म्हणलें आनी मागीर काल आमी तुका सांगलो न्हू तेका तें कोणा आपयलें म्हणून फिक्स करपाक सो तो येयलो ना मागीर कितें केलें आनी कोणा सांगलें वाड्यार तोय पावना लास्टाक किंग्सली न्हू केलो आमकां दिसलो तेको जावपाना म्हूण देखून आमी कोणाकूय सांगूंक लागली सो काल रातचो मागीर तेणें फिक्स केलो आनी बरो आहा जाय म्हाका कमेंट येयल्ले की हुंयसान घेयल गे हांवें कमेंटाचेर आन्सर केला हांवें फ्लिपकार्टाचेर घेयलो तो ओके आनी आहा क्वॉलिटी बरो दिसता हे बी तुमकां दाखयलो न्हू हांवें सो आतां व्लॉगूय एंड करुया म्हणलें आय होप तुमकां व्लॉग लायक जाता म्हूण तुमचो समज लायक जाता लायक कराय शेअर कराय तुमच्या फ्रेंड्सां कडेन फॅमिली कडेन आनी कोण म्हगे चॅनला न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब कराय ओके टील देन बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग